याज्ञिका केळकर दिंक उबी रावया. गिताचो अंक A13 एकलोच आमचो सोमी, पेज नंबर 6. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयचो नोवेनाचो विशय भावार्थाची आमी ओदीक ओलोक घेवन आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचेशी राव. आमच्या बावतिजमा दिसा थावन आमकां भावार्थाचें देणें फावो जालां. क्रिस्ती भावार्थाची ओलोक घेवंक तशेंच आमच्या बऱ्या देखींतल्यान ही भावार्थाची ओलोक दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां सगल्यांक आपोवणी आनी जबाबदारी आसा. ह्या आधुनीक काळांत आमी जियेतना मनीस कांय पावटी संवसारी वस्तू फाटल्यान गुल जाल्लो दिश्टी पडटा. ताका देवाच्या उतराक आनी मागणें करूंक वेळ आसना. अशें आमी कोत्तांव तेन्ना आमचो भावार्थ ओदीक वाडचे सुवातेर इल्लो इल्लो उणो कसो जावन आमी शेली मोली जायत वेता. तर आमी आमच्या दिसपटी जिवितांत भावार्थाची ओलोक वदोतून शिकोवंक ओदीक भार घेवन आनी आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची ओलोक दुसऱ्यांक वांटूंक जेजूचो आदार आमकां ह्या मिसा भेटेन मागुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो सेवा दवरूंक आमचो भावार्थ देवाचेर तीर गोट करूंक आमकां आपोवणी करता. आनी आमचो भावार्थ आमी तीर गोट करतले जेन्ना आमचो संबंद देवा कडल्यान बरे भाशेन आमी दवरता. जेन्ना मागण्यांनी जाय तो वेळ आमी सारता तेन्ना. पूण घडये जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या. मागणी करूंक घडये आळशाय आमचे भितर आयल्यात. जायते फावटी तेसाची मागणी पासून दिसपटी आमच्या जिवितांत करूंक आमी विसरल्या. तर या आनी सोबार दुसऱ्या पातकांचो उगडास करून आमच्या पातकांचे बोगसणे देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी मागुया. आनी दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सत्पदवेकार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोध अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सत पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
आयच्या मिसाची इंतेसावा हे मीस देवाक आर्गान दिवन भेटयता फ्रँकी पेरेरा दोंगोरी तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस पाळटात जून गोंजाल्वीस आनी जोकी फर्नांडीस तशेंच ह्या मिसांत कैत भाशेन आमी मागता लुइजीन फालेर आनी रेचल फालेरो कैत भाशेन ह्या आमच्या भावा भयणीच्या जिवितांत देवाचो शुभ आशिर्वाद तांकां फावो जावं देवाची कृपा सदांच तांची सवय आसूं आनी तांकां सगल्यांक बरी भलायकी आमी मागता तशेंच आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या मिसा बेटयेंत देवा मुखार आमी घालुया सर्वेस्परान आमच्या बापा आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे मोगसडे मागता आमच्या कोदण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सौम्याची आवयचे विनवणीन आमकां सोडवून मेळूं ही आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. भाग्योन पेद्रूचे दुसरे चिटीची सुरवात सिमाव पेद्रू जेजू क्रिस्ताचो सेवक आनीक दोरदूत आमच्या देवा आनीक सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या प्रमाणीकपणान आमच्या सारको भावार्थ घेतल्यांक ही चीट बरयता देवाक आनीक जेजू आमच्या सुम्याक अदीक अदीक ओळखून तुमकां अदीक आनीक अदीक कृपा आनीक शांती मेळूं फावो ते पोरीं जियोंक आनी ताचे भक्ती करूंक गरज तितलें आपले दिव्या पदवेन ताणें आमकां दिलां मोहिमेवंत आनीक श्रेश्ठ देवान आमकां आपयल्यांत आनीक ताची जेजून आमकां ओळख दिल्ली ह्या आपल्या गुन्यांवाक लागून उंच मोलाची आनीक वर्ती देणी तांणी आमकां भासयल्यात हे परी संवसारांतले कुसळेपण आनीक फोटकिरी आशा सांडून देव सैमाची तुमी भागीदारां जातात पूण ह्या खातीर सगळे उमेदीन तुमकां वावुरचें पडटलें भावार्था बरोबर शुगूण वाडोवच्याक सुगुणा बरोबर जानवाई बरोबर अल्प भजनां बरोबर तिराये बरोबर भक्ती बरोबर भावा भयण्यां थंय बोलेपण आनी बोलेपणा बरोबर प्रितीमोग देवाचें उतोरें सबाब म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता आनी एकदां म्हणुया म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता जो मनीस भोव व्हरत्या देवाक शरणा येता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजो किल्लो म्हजो देव तुजेर विस्वास दवरता जबाब म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो जबाब म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता आकांतांत हांव ताच्या सांगाताक आसतलो हांव ताका वाटायतलो आनी वोड करतलो लांब ओग दिवन ताका दादोशी करतलो म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो जबाब म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता उद्गाराक उबी रावया
सुमिया जेजू क्रिस्ता तूं विश्वासी गोवाय मेल्ल्यांतलो मालगडो दया मोया करून तुज्या रोगतान तुवें धुवलीं आमचीं पातकां. सर्विस्पोर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जे लोकांची उरपाशीक म्हळी सर्गेचें राज शेतान लिपोवल्या एका तेव्या पुरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल सावन वेता आनी आपले कोणें आसलें तितलें विकून तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सर्गेचें राज नाजूक मोतयां सोदून भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एका उंच मोलाची मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कृष्णा बरी मारो बाबा तशी ओळख कोलावंक आनी बाबा दुसऱ्यांक परगटूंक दुसऱ्यांक दिवंक हो आयचो विशय आमी नियाळटा. बाबार्था विशीं जायतीं प्रवचनां गोडेतीरान वांटो घेतना ह्या विशयाचेर आमी लक्ष घातलां. आमी यात्ने कसो बाबाट म्हणटा आनी बाबाट चिंता म्हणल्यार जिविताचें समर्पण टोटल सरेंडर. आनी जो कोण आपलें जिवीत देवाच्या हातान घालता ताका देव केन्नाच साडिना आनी देव ताका केन्नाच सोडचो ना असलो विस्वास आसूंक देवाचें उतर आमचे लागीं मागता. 8वी वर्गांत सालिगांव सेमिनारींत हांव भितर सरलो आनी 9वी वर्गांत पावतकूच जाय त्या दोतोरांनी सांगलें एपेंडिक्स जाल्यार त्या दोतोरांनी म्हणलें रायट किडनी फंक्शन जायना आनी ताबडतोब मुंबय हॉस्पिटलान जास्लाक हॉस्पिटल आसा थंय व्हरूंक जाय असो दोतोरान निर्णय दिलो. आनी बापूय घरा आसलो. मामी बरोबर हांव म्हजो डॅडी आनी हांव मुंबय शारांत गेले. आतां हांगासर डॉक्टर भुपेंद्र गांधी म्हूण आसलो तो ताणें म्हणलें जे गोंयान रिपोर्ट्स हाडल्या ते रिपोर्ट्स आमी मानून घेना. आनी एक फावट हांगासर मुंबय शारांत सगळे टेस्ट परतून करूंक जाय. युरीन टेस्ट ब्लड टेस्ट आनी दुसरे टेस्ट आसा ते करूंक जाय. आनी इल्लोसो वेळ मेळ्ळो तेन्ना आमची सोयरी अंधेरी मुंबयन आसा म्हजी मामीची काजनां तीं आयलीं आनी इल्ल्याशा वेळा मदें एका यात्निका सोडची म्हाका व्हेलो आनी ह्या यात्निकान म्हजी मामीक विचारलें तुका विस्वास आसा देव तुजोय बाबा त्या वेळार तपासता. जाल्यार मांयक सांगलें म्हज्या मामीक सांगलें ह्या भुरग्याक तुज्या कुसऱ्यान तुवें सांबाळलाय ह्या भुरग्याक तूं पयलें मागणें कर. मामीन मागणें केलें आनी याज्ञिकान मागणें करतकच अशें म्हणलें देव ह्या भुरग्याचो बाबाट तपासता आनी ह्या बाबाटे तपासणी देव ह्या वेळार करता आनी ह्या बाबाटे तपासणी दुबाविरीत तो ईश्वर जातलो आपल्याचोच बाबाट न्हय दुसऱ्याचोय बाबाट तीर करून गोड करून देव ताका हात्यार कसो वापरतलो. आनी हे मागणी करतकच बाबाबिंदो परतून आमी रिपोर्ट्स जे केल्ले ते घेवन दोतोराशी गेले. हांव दोतोराक सांगलें ह्या रिपोर्ट्सा वरवीं आमकां दाखोवड जाता ह्या भुरग्याक कांयच ना परतून गोंयांत वचात. म्हणून आज याज्ञिकी जिविताची म्हज्या हांव वर्सां जियेतना एक दीस म्हज्या जिविताचो बाबाटान जियेता. हांव नकळो फाल्यां दिसा कितें जातलें पळय तें म्हजें जिवीत पूर्ण समर्पण टोटल सरेंडर. हांव म्हणटालो बाबाट म्हणल्यार जिवीत देवाच्या हातान घालप. देव कितें करतलो त्या जिवितांत देवाचेंच देव बरें तेंच म्हाका दितलो असल्या विस्वासान जिवया. आनी भय म्हणून बाबाटाची यात्रा पवित्र स्नाना समय आमी सुरू करता आनी त्या खातीर
आमकां यात्नेक आमच्या कोपलार क्रिस्ताची कुरू कोरीस काडटा. आतां कुर्साची कुरू काडप म्हणल्यार क्रिस्त जिवितान भितर सरतना जिविताची यात्रेन कुर्सावेक जिविताक ओर्त ना. आनी होच उगडास करून एक पावल आमी मारून ह्या पवित्र आल्तरा फुड्यान येता आनी यात्नेक आमकां पवित्र उदक ओतून आमकां पवित्र स्नान दिता. देवाच्या संबंदान पवित्र सुरेच्या एकसारांत आमकां भावार्थानूच भितर काडटा. आतां ही भावार्थाची यात्रा केन्ना सोंपतली तें आमी नकळो आनी त्या खातीर एक पावल आमी मारता तें भावार्थाची मारूंक देव आमचे लागीं मागता. बरी मागून जे भाशेन आमकां पिराय आसा एक पिरायेक आमी प्रमाणे जियेता. एक वरस आमचे पिरायेचे वाडटा ते भाशेन भावार्थी वाडटा. पयलो पावंडो भावार्थाचो द इन्फंसी फेथ. जेन्ना भुरगें जल्मता आवय बापूय ह्या भुरग्याक ओलोतरीशी व्हरून जेसू पा म्हणून भावार्थाचे पयले शिक्षक आवय बापूय. आनी जो भावार्थ आवय बापायक मेवला आतां ह्या भुरग्याकूय भावार्थाची वाटेन चलोवंक आवय बापूय पयलो शिक्षक भावार्थाचो. आतां जेन्ना देवाच्या मंदिरांत भुरग्याचें सूख वेलोत येतना सायबीण मायन आनी जुसेन बाळकाचें सूख देवाच्या हातांत घातलो. आमकां मेवता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 2:40 आतां हांगासर जेन्ना भेटवणी केली समर्पण केलें ल्हानूच आसतना भुरग्याचें सूख बाळकाचें सूख देवाच्या मंदिरांत भेटयलो. पयस जाणा सुमयार आमकांय आमच्या जिविताचें समर्पण केलां सरेंडर केलां आमकां देवाक. आतां हो सरेंडर करतना आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी सोडून दिलां आनी तोच देव आमकां सांबाळटा. तोच देव आमकां राखता. वेगवेगळ्या समयार वेगवेगळ्या परिस्थितीन देव आमचे बरोबर ही वाट चलता. आतां दुसरो पावंडो भावार्थाचो द इमिडिएटिव फेथ. जे भाशेन एका भुरग्याक तूं सांगशी आवय बापूय कशी मागणें कर तुज्या जिवितांत हें दिसना मागणें भुरग्याच्या मनांत तें वेचना आनी त्या खातीर भुरगें पळयता देखता तें शिकता. त्या खातीर कालाकोची एकोचेन पातकूर कसो आसलो. आतां सांजेच्या वेळार हांगासर एक कुटूंब मागणें करूंक प्रेयर मान येतालो आनी ह्या प्रेयर मान हांव आसतना हें ल्हान सुपिल्लें भुरगें तांचे आवय बापूय आनी दोगां भुरगें ल्हान सुपिल्लें भुरगें येतालें. हांवें दिमी म्हणली तर हें भुरगें दिमी घालतालें. बायबलाक हात घातलो तर हें भुरगें बायबलाक हात घालतालें. तेस्ताचें कोण भायर काडलें तर तेस्ताच्या कोताक चपको मारतालें. आनी बाबा म्हाका आत्मेन दिसतालें कित्याक लोक मागणी करतालो आनी भुरगें डिस्टर्ब करतालें. केन्नाय हांव भायर सरतालो भुरगें फाटाफाट म्हजे बरोबर भायर येतालें. म्हाका हांव नकळो आसलो ह्या भुरग्याक काळजाक बुराक आसलो म्हूण. एका दिसा ताच्या आवय बापायन सांगलें फादर ह्या ल्हान भुरग्याक बुराक आसा ताच्या काळजाक. आनी बरी मालो देवानूच ताका पेकोवणी फावो केली. हें भुरगें आज पासून बरें आसा. भावार्थान देवान ताका पेकयलें. म्हणटकूच इमिडिएटीव फेथ म्हणल्यार दुसऱ्याक तूं पळयताय आनी भावार्थ दुसऱ्या कडल्यान तुका आपणावंक मेवता. तिसरो पावंडो भावार्थ वाडटा समुदायांतल्यान. हांव आनी म्हजो देव देवाचो लोक करो हो माननीत आमी जियेता पूण त्याच बरोबर भावार्थ वाडटा जेन्ना हो भावार्थ तो दुसऱ्याच्या सांगाता जियेताय. हांव म्हजो देव आनी म्हजी भावा भयणां भुरबानो जायते फावटी हांव आनी म्हजो देव दुसऱ्याचें म्हाका कित्याक पडलां. द कल्चर ऑफ इनडिफरन्स म्हाका दुसरें पळोवंकूच ना हांव आनी म्हजो देव. पूण भुरबानो भावार्थ वाडटा जेन्ना दुसऱ्याच्या संबंदान तो जियेताय. आनी त्या खातीर ह्या काळार आतां कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून समुदाय जमाती जायना जायत. पूण एक पावंड आसा एक स्टेप आसा समुदाय जमातीक एक पावंड आसा. दोन भावार्थाची पोडकोटणी तुज्या उतरांतल्यान उतरांनी थोड्याच उतरांनी तूं सांगताय आनी भावार्थ तुजोच न्हय दुसऱ्याचोय भावार्थ तूं वाडयताय. आतां चवथो पावंडो एपोसल्स फेथ. एपोसल्स फेथ म्हणल्यार जो भावार्थ तुका मेवला हो भावार्थ तुकाच थंयनाय तूं आतां भावार्थ पोडकोडटाय. मार्कोच्या शुभ वर्तमान पयल्या आवेस्तुरान 15 वळीन जेसून म्हणलें जिवीत बदलात देवाचे रास लागीं पावलात. शुभ वर्तमान बरी खबर मानून घेयात. आनी आज शुभ वर्तमान जेसू ह्या स्वर्गीच्या राजाचो गोठ आमकां उक्तो करता. एक नासूक मोतया भाशेन स्वर्गीचे रास म्हणटा.
सगळ्यो वस्तू तूं सोड ह्या सुरगीच्या तेव्याक जिखून दवर कित्याक ही शिकवण शिवर्तमान जेजू दिता ती म्हणल्यार जो बाबाक तुका मेवला हे बाबाक तशें उंचा मोलाचें तेणें शेवट पर्यान मोरवेर ह्या बाबार्थाक गोवायसा ह्या बाबार्थाक विस्वाशी राव आतां भुरमानो एपोस्टल्स फेथ म्हणल्यार जेजून आपल्या बरोबर शिसांक 12 शिसांक ताणें एकठांयले आनी ह्या शिसांक उपरांत तो पाठयता वचात बरी खबर परगटात म्हणटकच जेन्ना तो बाबाक तुका मेवला बाबाक तुकाच तूं दवरिनाय तुज्या जिविताच्या देखींतल्यान दुसऱ्याक तूं परगट करताय आनी त्या खातीर पयलो कोरिंथां बळशीत 9 अविस्वर 1 Corinthians chapter 9 verse 16 Oh to me if I had not preached the gospel म्हजें कोटा शिव वर्तमान परगट करनासल्यार म्हजें कोटा शिव वर्तमान परगटशें म्हणल्यार म्हाका उडवीक न्हय तो म्हाका खायतो म्हणटकच हांव परगट्टा तो बाबात आतां सगळें म्हाज्या म्हज्या जिविताच्या देखींतल्यान तो परगट जाता आनी निमाणो पावंडो बाबाक तसो ह्या बाबार्था खातीर तूं मरूंक तयार आसाय द मार्टर्स फेथ आज सुर्गीच्या राज्यांत बाबार्थ जियेलेत बाबार्था खातीर गोवाय जालेत आनी आज बापाक पुताक पवित्र आत्म्यान सायबिणमाय बरोबर आंच रूप पळयतात कित्याक बाबार्थाचो इनाम बाबार सांबाळलो जेजू खातीर रगत वाडयलें आनी रगताचो बाबार्थाचो इनाम हो विस्वाशीपणाचो इनाम सोल तांकां फावो जालो बेगीमानो हांव म्हणटालो बाबार्थ आमच्या जिवितांत दाखोवन जाता आनी जाकोबाची शीट दुसरो अवेसोर 17वी ओळ आमकां उगडास करता जेम्स चॅप्टर 2 verse 17 सो तुका बाबार्थ आसा पूण बाबार्थ कोड्यांनी दाखयनाय जाल्यार बाबार्थ मेलोलो आमी जिमी आसा हो बाबार्थ आमी जियेता म्हूण कोड्यांनी दाखोवन करतात आनी ह्याच खातीर बेगीमानो सायबीण माय जेन्ना देवाच्या पुताची आवय जावं ह्यो संदेश पावलो तेन्ना तिका थंय ताबे जाता तुजी मावशी भयण गोरबेसपणान बेसार आसा वास्ती म्हणटाले जाल्यार 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देवा लागीं सगळें करूंक जाता खंयचीच परिस्थिती देवाक आगोन न्हय आनी हेंच ती ओळखून घेता आनी दावी आपले मावशी भयणीक सेवा करूंक येता म्हणटकच बाबार्थाची भासो दुसऱ्यांची सेवा गोडचेवंताक पावप गोडचेवंतांक आदार करप सो कोण असल्या मनान जियेता आपलो बाबार्थ पूर्णपणी जियेता पयलीं बांदो शेवटाक सायबीण मांयच्या आश्रयाखाल आमी जियेता तिका आस्कार म्हूण तूं जाय सायबीण म्हूण आमी तिका मान दिता एक जिविताची पावल तिच्या हाताक दवरया गोड दवरया हाताक कित्याक ती तिचो हात केन्नाच आमी सोडचो न्हय आनी जिविताची पावल चलतना जिविताची वाट चलतना दुसऱ्या हातान त्या साचें कोण धरून जिविताचे पावंडे सोडया सुखाचे दुखाचे कश्टाचे आकांताचे भिरांतीचे जिथे पोसतना आमी सांपळणी करी पूण म्हजी माय म्हज्या सांगात आसा हेंच होच ती आमची आवय आमचो बाबाक वाडयतली आनी आपल्या पुताच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार करतली तिचे विणवणेन बाबा तेणें मेवलां तें सांबाळुया जिता देखींतल्यान तो परगटुया आनी बाबा तसोच इनाम कसो जिता पयलीं सोमता तेन्ना तिचे बरोबर आमी सगळीं एका दिसा स्वर्गार बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक रूप भोगूंक पावूं हीच कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां जावन एकल्याक मागून घेवया सगळी उबी रावया बाबार्थान केलेले मागणे देव आयकता तर हे वेळार कांय आमची मागणी सायबीण माय वरवीं देवा मुखार आमी घालुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थाची आनी पवित्र सोबेची शिकवण आपले पोरजेक शिकोवन आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी
ह्या गोड परिस्थितीन पोजेचे फायदेक पडटले निर्णय घेवंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. भावार्थाची वळख घेवपाची जबाबदारी आमकां सगल्यांक आसा. तर आमी जण एकल्यान काथलीक पवित्र सभेची शिकोवन आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी हीच शिकवण दुसऱ्यांक शिकोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. धार्मीक व संस्कारल्या जिवितांत देव आमकां आपयता तेन्ना आमी ताचे आपणे स्विकारून मनीसकुलाचो बरवसो नव्यान जागोवंक आनी पवित्र सभे आदार दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. भोवसंगीच्या बाबा ल्हानविकायेन आनी भावार्थान कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार घातल्यात. तर ती दोळयेन मानून घे आनी आमच्या जिवितांत आमची खुशी न्हय पूण तुजीच खुशी आमची सगळे जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दाना दोळ वेळार गीत घेवया. C24 मातयेचें भांगर करूं. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोद पदवेदारान देवा बापाक मानता तसलें जावण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सामके पवित्र सभेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बरोया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता
सर्वस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं म्हज्या पोंत म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकोर मारयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावूं तुजी कोणवालाय आमी वाकाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता सर्व काळीव मनशाकाय कितली उप्रिमीत तुजी दोळाय तुजे लांगीक चाकोरणीचेर काकलुदीन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोनी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकाणटा सर्गार तांचे वाकाणीक आमचे येताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोसुगवेचे आदी तांणी हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तीच पुरी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बोगसणी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक खोराक Bavartaco gotogotoya Somjaci zlami obrokata Ani nekajši neubijata Netekmati to vojvovaje svoj Ani vlčeva omalota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळ सकाळ समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक तुजें पोजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा
फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या बाबा भयणांची काकूत कर सगळ्या मेल्ल्यांचो ह्या वेळार उगडास करात तुजी गोरची तुजी इश्टमित्र शेजारी सामारी उदीक करून गेल्ल्या वर्सा मरून गेल्यान तांचो उगडास करात तांकां आनी तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोड पडेन फावो कर आमा समेस्तांची हे मिसा बेठेक आजीर आसात तांची आपलो वाडदीस आयच्या दिसा ओ लग्नाचो दीस समरुंतात तांची आयच्या दिसा जांचे बसत आमी मागलां तांची बेकार आसात तांची भुरगें बाळ ना तांची जांच्या घरान दुस्मानकाय दुस्पोट आसात तांची उलयनासतना रागान आसात तांची जांकां साबार तरेची पिडा जाल्या जावं कांकराची पिडा जावं काळजाची पिडा जावं आर्थरायटीस आनी हेर दुसरी पिडा जाल्ल्यांची तूं तांची दया कर जी हॉस्पिटलान आसात घरान आसात तांची दया कर काकूत कर तांकां पेखवणी दी म्हूण आमी मागता आंकवार मरे रुजाय सायबिडीन देवाचे माई सांगाती बागेवन धरून दुता आनी सर्व खाडीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर बागेवन कालकाच्या तेरेसा बरोबर बागेवन पाद्र पियो बरोबर बागेवन जुझेवासा बरोबर मान्यवन पाद आग्नेला बरोबर बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासनाच्या सुखान बापा आमकां एक दीस तूं वांटो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंके बाग फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुथा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सत्पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीशा तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची भातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवतकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोनाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वोटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाची शिरी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयाच्या जेवणाक पयल्यांत ती सगळी सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत घेवया. D29 म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. Moja lava eka salia, doga teka sana mole, kore santa tuya asa. Moja lava eka salia, doga teka sana mole, kore santa प्रार्थना. स्वर्गीय बापा, तुझ्या पुताची आवडीचो उगडास काढून या पवित्र जेवणांत आम्ही वांटो घेतला आणि ताची वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलय. आंकवार मरयेचे देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवंक आमचे जिवीत तुवें सोयिल्ल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. मातशें बसया. आयज ह्या मिसांत देवाच्या उतराची मोडणी केल्या फादर कामिलियो डायस गांवांत सांत इस्तेव आनी तो आंबेली ह्या कपेलाचो कपेलांव
आमच्या फिरगोजीन पासून तो पातकूर कसो ताणें वावुरलो. फादर कमिलो तुमकां पदवीकाराच्या नांवान, हेर पाद्रीच्या नांवान आनी सगळ्या फिरगोजकारांच्या नांवान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवान तांचेर आनी तांच्या बुनयादपणांत सुद्दां आशिर्वाद घालूं. सगळ्या सिस्टरींक, वॉलंटियर्स, PPC वांगड्यांक, गायन मंडळांक, वेदी सेवकांक, देवाचें उतर परगटूंक आनी सेवातोर्म वाचूंक आदार करतल्यांक, क्रिस्त प्रसादाचे ओसादोरण मुनियारांक, ट्रॅफिक सांबाळटल्या कॉन्फरन्सच्या भावांक, तरणाट्यांक आनी साकिस्तीन वावुरतल्या मानवेलाक आमचे दिनवास. नोवेनाच्या दिसांनी मिसाचो वेळ सकाळीं 5:15, 6:30, 7:45, 9 आनी सांजे 5 ते 6 वाजता पवित्र संस्कारा मुखार बसून आनी देसाची मागणी आनी त्या उपरांत 6 वाजता नोवेनाची मीस. खुमसाराचो वेळ दर दिसा सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता, तशेंच सांजेच्या वेळार 4:30 ते 5:30 वाजता. भायर सरतना लूट करची न्हय, सवकासायेन भायर सरचें. फाटीं आसात ती पयलीं भायर सरतली. एंट्री आनी एक्झीट गेट्स आसात, तुमी भितर सरल्यांत त्या गेटींतल्यान वचचें न्हय. म्हजे दावे वाटेन भायल्या माटवांत आशिल्ल्या भावा भयणी शिमितरेशी आशिल्ल्या गेटींतल्यान भायर सरचें आनी इगोर्जे फुडें तेच परी म्हजे उजवे वाटेन भायल्यान बसून आशिल्ल्यांनी पोस्टा वाटेन गेट आसा त्या गेटींतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडवळ तुमी सांबाळची. आमची फिरगोज तरणाटी आमचो फिरगोजेचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसतली. ह्या कॅलेंडरार आमच्या नावेलीच्या फिरगोजेची पुराय माहिती तुमकां मेळटा. एका कॅलेंडराचें मोल फकत ₹50. तुमी तो विकतो घेवन तुमच्या घरांनी लावचो आनी तुमच्या सोयऱ्यांकूय दान कसो दिवचो. आमच्या फ्रादिले वाड्यांतल्या फिरगोजकारांनी दोनी वाटांनी कॅन्टीन घातलेलें आसा. तातूंत च्याव आनी खावपाच्यो वस्तू विक्रेक मेळटा. तुमी त्यो घेतल्यात आनी तुमचो आदार दितल्यात म्हण आमी रावता. इगोर्जेंत भितर आसा त्या सायबिणीचे मुर्तीचो उमाळो घेवचो न्हय. पयसूच रावन भायर आसलेल्या सायबिणीचे इमाजीक मान बगावन नोमान करचो आनी बॉक्सांत तुमच्यो वाती घालच्यो. SOP सांबाळची आनी डिस्टन्स सांबाळचें. तशेंच आमचे इगोर्जे भितर पेटिशन बॉक्स आसा आनी ह्या पेटिशन बॉक्सान तुमच्यो गरजो एका कागदान बरोवन वा तुमची मागणी कागदान बरोवन तुमी ह्या पेटिशन बॉक्सान घालची. दर दिसा ह्या मागण्याच्या कुडांत इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप ह्या मागण्या खातीर देवाक उबारतली. तशेंच सांजेच्या वेळार पवित्र संस्कारा बोजवण जाता तेन्ना ही मागणी जे बॉक्सान आसात ती आमी देवा बापाक उबारतली. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सत्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुरियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. रोजाई सायबिणीक मागणी. ए बोव पवित्र आंकवारी, बोव पवित्र तित्वीन तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देव पूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत तुका 9 म्हयने तुज्या कुजव्यांत सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या खोतखोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोष चोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खुशी आसी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळोशें कर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. ह्या वेळार आमच्यो गरजो मारये वरवीं देवाक आमी उबारुया.
हे देवाची माई, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कृपेन बोलले, हे म्हजे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावन हांव उतरेकता. हे सोस्तोल्यांचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो. त्याच संतोषांत हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोदन्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बरोबर सायबीन मायक उलो मारून एक नोमान मारिये म्हणुया. नोमान मारिये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो जेजू. भाग्यवंती मारिये, देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळार. आमेन. Sari Sardini, Cirani, Sonagani, Ansimami, Kupa